सोनशी मायनिंग ट्रान्सपोर्टाचे पोल्युशनाचो इश्यू जाले उपरांत रस्त्यार आयिल्ल्या गांवच्या लोकांक पुलिसांनी भितर वडयले आनी हायकोर्टान प्रकरणाची आपूण जावन दखल घेतली। ताचेर एका स्वेच्छा जनहित याचिकेचेर सुनावणे वेळार हायकोर्टान सरकाराक सोनशी मायनिंग क्लस्टराचे रिन्युवलाचेर म्हत्वाचो निर्णय दिला। ह्या वाठारांतल्या मायनीचे कन्सर्न टू ऑपरेट रिन्यू करतना कंपन्यां कडच्यान बँक गॅरंटी घेवंक हायकोर्टान मान्यताय दिल्या। पोल्युशन कंट्रोला खातीर सरकारान कंपन्यां कडच्यान बँक गॅरंटी घेवपाची तयारी दाखयिल्ली। पर्यावरण आनी पोल्युशना विशीं सेफ्टी उपाय करूंक कंपन्यांक जमना जाल्यार ती बँक गॅरंटी सरकारान विड्रॉ करची म्हूण कोर्टान निरीक्षण नोंद केलां। सोनशीच्या पिडीत लोकांक उदका पुरवण सारकी जावंक जाय म्हूण कोर्टान म्हणलां। मायन्स खात्या कडच्यान पर्यावरणा विशीं सेफ्टी उपायाचेर इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ मायन्स ब्युरोचो सल्लो घेतला। ब्युरोनूय कांय शिफारशी केल्यात। कोर्टाच्या निर्देशा बरोबर सरकाराक ह्योय शिफारशी लागू करच्यो पडटल्यो। सोनशी मायनिंग ट्रान्सपोर्टाचे प्रकरणात कोर्टान लक्ष घाल्या उपरांत सोनशी वाठारांतलें पोल्युशन कंट्रोल करूंक सुरू केल्ल्या उपायाचेर हायकोर्टान समाधान उक्तायलां। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार।